आणि मूर्ती पूजा भितर किती डिफरन्स आसा? हे जे आमचे पोर्तुगीज टायमापासून हेच चाललेलं असं म्हटल्यार पयलीं आमी मुर्ती पुजीत नासले आनी जे जाणटे आमचे आसलेले तेंच्यांनी ती एक प्रथा सुरू केली ती हेची फोटो पुसपाचे म्हणून आणि ती आमी सुद्दां मोडूंक ना ती प्रथा. आमच्या लागीं अशें प्रपोजल येयलें की आमी सार्वजनीक गणपती व्हडलो करया म्हणून. आता तर तुम्ही ऐकलं असेल सणा बांधण्याचे समाज मागे अमरकर मागीर तेंचो जो ग्रूप आसलो तेंच्यांनी आमच्या कडेन प्रपोजल घातलो. आमच्या लागीं म्हटल्यार आमी तेन्ना भुरगे पण आमचे जे जाणटे आसले महाजन तेंच्या लागीं प्रपोजल घातलेलो पण तेंच्यांनी तो एक्सेप्ट करूंक ना तेन्ना. आनी आमी खंयचे जे रुडी आसा पळय जे पयलींच्यान चलत येयला पळय तशेंच दवरला. तशी आमची पार्किंग ह्या रुटान वयता तो आमी रूट चेंज करूं ना. जो रूट आसा तोच दवरला. आतां हांगासर सुद्दां तूं पळयला आसतलें बारीक बारीक आतां बिचींतल्यान येता आमी पण हो जो आमचो रूट आसा पळय आमी तो बंद करूं ना. आमी तेच रुटान आमचो गणपती हाडटा आनी त्याच रुटान आमचो वर्सान वयता. आनी हे जे लोक आसा ह्या रुटाचेर मागीर ते म्हूण रांगोळी घालप रोड क्लीन दवरप हे सगळे ते लोक हे सगळे करता. आनी आमी 2 दीस पयलीं आतां वर्सां पयला जाल्यार पयलीं आमी भोंवन भोंवन सांगताले लोकांक की आमचो 15 दिसा गणपती आतां येवपाक आसा. आनी हे जे सगळे लोक आसा आमचे कोणूय आसूं ते क्रिश्चन भाव आसा आमचे मुस्लीम आसा सगळे क्लीन दवरून हेच करता. आनी आतां तूं पळयला आसतलें हांगासर पयलीं 2 दीस येयले जाल्यार हांगासर तितलें बरें नासलें पण आतां पळयल्यार रोड एकदम क्लीन आसा. आनी हे सगळे एक भावार्थान सगळ्यांचे आमचे जाता आनी सगळे सडेगांवचो एक वड आसा म्हणून सगळें जाता. आम्ही भुरगेपणापासून हे पळयता की सड्यार सार्वजनीक गणपती नासलोच पण पूर्वजांचो ह्या ऑर्गनायझेशनचे गणपती पावले न्हू काय मागीर 14 दिसाक 15 दिसा एक प्रेसिडेंटान सांगल्या प्रमाणे एक फोटो पुसताले आनी तो फोटो 14 दिसा 15 दिसा ही जुनी परंपरा म्हणजे जुन्या वाट्यानूच येतालो. ही तेन्ना घरां चड आसली न्हू ही मेजकीच घरां आसलेली आनी हे तेन्नाचे मेन म्हणजे महाजन कशे 11 जाण काय 12 जाणचे वैशिष्ट्य असे आसलें की प्रत्येक हेच्या कडसून थंय ते रांगोळी करीत हे करीत थंयसूनच ती आतां येता. त्या हेच्या प्रमाणे सांगल्या प्रमाणे आतां ह्या जागेक आतां थंयसून येयल्या उपरांत जी 2-4 घरां कॅथलिकांची आहा ती सुद्दां सद्द भावनेन हांगासर हे देवाची हे मान दिता. तसोच हो मेन मान आहा पळय थंय देव रावता आनी मागीर बाला एक जाता तेजी सांगता जाता आनी ही परंपरा अशीच चालू आहा. आनी हेच्या फुडें ही अशीच तेन्नाच उरतली. मुर्ती पुजा ह्या करूंक ना जाणट्यांनी इतलेंच. आनी हो जो ह्या आसा पळय तो लोकांक सार्वजनीक गणपतीचो पयलीं पासून हे आसा तो पावता इतलेंच. गणपती कडेन एक आंगण गेल्या नवस गेल्या ती म्हाजी पुरी जाल्या म्हणून हांव देवा कडेन मागता कळ्ळें. आनी गणपती म्हाजी पुरी करतलो म्हणून हांव जाणा कित्याक सांग आमची परंपरा म्हाजो सासूबाय मरून गेली ती देवाची गोटी भरताली सदांच आनी तेणी म्हाका सांगलें सदांच गोटी भर म्हणून ती हांवें देवा गोटी भरली. आनी हांव पळय कितें पळय तें म्हाजें सक्सेसफूल जालां पुरो देवा गणपती फुडें कितें दिवंक जाय पळय तें हांव दितली. हांव ना म्हाजे भुरगे येयलेले ओके बरें देव बरें कर तुमकां सगळ्यांक चड आनी चड.